नमस्कार। हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां एरएल टीव्हीच्या कोबरापुत्राक येवकार दिता। पावसाच्या काळान काणकोबी बेट दिवंक उदक मलप्रभा बेसिना वाटेन गुंडावन वतात वो ना तें पळोवंक प्रभाव पोंगड्या खातीर हो काळ सारको आसा अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें। हातूंतल्यान कर्नाटकाची ठिकाणां उक्ती जातलीं। प्रभाव पोंगोड महाराष्ट्र, कर्नाटक आनी गोंया 2 दीस रावतलो आनी खूंय कितें वांकडें जालां तें पळयतलो। आदी काँग्रेस पक्षाचो सरकार आसलो ताणें मादेय विकली देखून ताणें काँग्रेस पक्षाची टिका केली आनी आपणे सुप्रीम कोर्टान केस घाल्यात ते मात ताणें मोठेपणान सांगलें। ऑथॉरिटीन आपले इन्स्पेक्शनचे शेड्यूल जे ऑलरेडी हांवें म्हाज्या सोशल मिडियाचेरय घातला। 6 दिसांत 2 दीस कर्नाटकांत, 2 दीस महाराष्ट्रांत, 2 दीस गोंयांत अशें 6 दिसांचे शेड्यूल त्यांची पुराय टीम म्हादई प्रवाहाची वचून म्हादईचें इन्स्पेक्शन करता। आनी दीस इज द रायट टायम। म्हणजे आमचो कंटिन्युअसली डिमांड आशिल्लो उदक डायवर्ट जालां हें जर पळयतले जाल्यार भर पावसांत कणकुंबी वचपाची गरज आसा। म्हणजे उदक डायवर्ट जाल्लें आनी खऱ्या अर्थात मलप्रभेत वयतले हें पळोवपाक मेळटलें। हांव कंटिन्युअसली सांगता कर्नाटकांत ज्या पद्दतीन पोना कॅनल खोदून उदक डायवर्ट करून मलप्रभे पर्यंत व्हेलां हो आमचो दावो आसा। दावोनी आमी सामके विथ प्रूफ आसा त्या विशयाचेर। ते जेन्ना म्हादई प्रवाह ऑथॉरिटीचे वचून पळयतले तेन्ना कर्नाटकाचे पितळ उगडे पडटले म्हणपाक कांय हरकत ना। कारण खऱ्या अर्थात लोकांक कळटलें की कशा पद्दतीन डायवर्ट केलां तें म्हादई प्रवाह ऑथॉरिटीक कळप गरजेचें आसा। आनी तें जाल्या उपरांत म्हणजे आमी म्हणटा आमच्या कडेन सुप्रीम कोर्टातूय बी फूल प्रूफ हे दवरपा खातीर आमकां योग्य ठरतलें। म्हादईच्या केसीच्या बाबतींत विरोधक जरी कितले उलयले सुद्दां जरी आसत आनी कोणूय म्हणजे बाकीचे कोणी पंतप्रधाना कडेन कितेंय जरी डिमांड केली आसत जाल्यार पंतप्रधानान आमी ऑलरेडी विशय हो गोंया खातीर म्हादई कितली इम्पॉर्टंट आसा, कशा पद्दतीन इम्पॉर्टंट आसा ही सांगलेली आसा। ते हेजेर डिसिजन जाता आसतना गोंयाक विश्वासांत घेवनूच जातलें। गोंयचेर अन्याय म्हादईच्या बाबतींत केन्नाच जावचो ना। जे आज उलयता पळय न्ही तांच्यांनीच तेंचें सरकार आसतना खऱ्या अर्थात अन्याय केला व तांकां खबर ना। तांच्यांनी मातशें सगळ्यो फायली काडून जाय जाल्यार पळोवच्यो जाल्यार दितात तांच्याच सरकारान प्रत्येक फावटी अन्याय केला। आमच्या सरकारान केन्ना करूंक ना। केस आयज पर्यंत सुप्रीम कोर्टात आसत जाल्यार परत हांवें फायल केल्या म्हणून आसा। हांव परत एकदां सांगता ना जाल्यार केन्नाच ऑलरेडी आमी हरतले आसले पण सुप्रीम कोर्टात परत केस फायल केल्ल्या कारणान आज आमकां निदान स्टँड आहा की तेंच्यांनी कशा पद्दतीन डायवर्जन केलां हें दाखोवपाक तरी निदान आमकां मेळटा। आनी म्हणून म्हणजे सुप्रीम कोर्टात फायल केली परत प्रवाह ऑथॉरिटी फॉर्म कर हो म्हाजोच अट्टास आशिल्लो म्हणून प्रवाह ऑथॉरिटी फॉर्म जाली। आज प्रवाह ऑथॉरिटीचें ऑफिस गोंयांतल्यान चालू आहा त्या खातीर हे जे फक्त जे विरोधक जे उलयता पळय न्ही म्हणजे आपल्या सरकारान कशा पद्दतीन म्हादई व्हरून विकलेली ओके ते तेंच्यांनी पयलीं काडून पळोवचो। विशेश करून ऑपोजिशन लिडर जो सांगता पळय न्ही तो खबर ना ताका ताच्या पयलींच्या सरकारान कितें केलां ताच्या एक्स चीफ मिनिस्टरांनी कितें केलां तें तेणी काडून पळोवचें पयलीं। तर हें सांगता आसतना आय एम ऑलवेज फर्म ऑन माय डिसिजन। म्हादईच्या बाबतींत खंयच कॉम्प्रोमायज करचो ना। तुयेचे सरकारी हॉस्पिटल आदलो मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान फुडारपण घेवन केलेलें तें 2017 वर्सा तयार जालेलें। पूण उपरांत बीजेपीचे फुडारपण बदलतोच 7 वर्सां आदीं तयार जालेल्या हॉस्पिटलाची अजुनूय उक्तावणी जावंक ना। ह्या अडचणीक लागून मांद्रे आनी पेरने वाठारांत कोणूय दुयेंत जालो जाल्यार ताका उत्तर गोंयच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आनी जीएमसीन वता म्हणसर वेळ इबाड जावन दुयेंत मनीस मरता। थंयच्या सरपंचान भलायकेच्यो मंत्री विश्वजीत राणे कडेन उलोवन लोकांच्या दुडवांनी बांदलेल्या हॉस्पिटलाची जाता तितली बेगीन उक्तावणी करची म्हूण मागणी केल्या। पण जर तुम्ही म्हटलात रिगार्डिंग जे आमचे तुयेंचें हॉस्पिटल तुयेंचें हॉस्पिटल जर जावन गेल्लो हो टायमपास आनी हो जाल्लो हे पॉलिटिक्स। हांव परतून एकदां मागता गोंयचे जे मुख्यमंत्री जावन आसात ते हांगा मिटिंग घेतात, जॉयंट मिटिंग घेतात, सायड इन्स्पेक्शन करता हो टायमपास तेंच्यांनी बंद करचो। पेडणे तालुका किंवा पेडणे तालुक्यात जितले मांद्रे मतदारसंघ आसा, पेडणे मतदारसंघ आसा, जायते नियर बाय जे तालुकाज आसात तांकां खरोच तेजो फायदो आसा। हांगा लोक कशे त्रास काडटात, हांगा लोकांक हेल्थाचो भरपूर भयंकर परिणाम आसा। आमकां ज्या टायमार आमकां ट्रिटमेंट घेवपाक जाय जेन्ना खरोच सिरियस पेशंट आसता तो हांगाल्यान पेडण्याच्यान आजिलो धाडटात म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान थंयच्यान बांबोळे धाडटा म्हणसर मध्यंतर खंय तरी तेंचें मरण पावता। तांकां जाय त्या टायमार तांकां टायमींग तांकां थंयसर उपचार मेळना।
सो हांव मुख्यमंत्रीक सांगता हे जे मिटींग हे टायमपास हे पॉलिटिक्स सगळे बंद करा आणि शक्यतो हे पेडणे तालुक्याचेर हो असो अन्याय करू नका. तुम्ही आमकां ग्रँटेड धरतात. हांव खऱ्या अर्थान विश्वजीत राणे जे स्वता हेल्थ मिनिस्टर आसात आणि तेंच्यांनी एज अ हेल्थ मिनिस्टर जेन्ना पळय तेंच्यांनी हे हेल्थ मिनिस्टराची धुरा सांबाळ्ळ्या गोंयांत जायते हेल्थाक डेव्हलपमेंट जाला. हेल्थाचे विशय बरे बरे तेंच्यांनी मशिनरीज हाडला आणि हेल्थाक लागून तेंच्यांनी खरेंच बरें काम केलां. हांव तेंच्या कडेन मागता की तेंच्यांनी स्वता हांगा येवन ते तुयेंचें हॉस्पिटल आहा ते निरीक्षण करचें, पळोवचें कशें खंय स्टेटस पावला कामाचो. तो हो करता तो करता हेचेर तेचेर घालू नका. आणि हे तुमचे जे पॉलिटिकल जे आसा पळय इंटरनल जे तुमकां श्रेय जाय ते तुमी घेयात, पण पेडण्याच्या जनतेक तो न्याय दिया. ते हॉस्पिटल जे आसा पळय ते खऱ्या अर्थान फाटीं तुमकां आमी सांगला की हो जितले पळय 2017 पासून ते हॉस्पिटल रेडी आसा, पण जे भितर बेजीक भितर कितें जाय इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय आनी कितें तरी गोश्टी जाय ते आयज 7 वर्सां जाले. तुमी तारीख पे तारीख आयज जातलें ओपनिंग, फाल्यां जातलें ओपनिंग, पण ज्या 7 वर्सांत कितले मरण पावल्या पळय त्यांची सगळ्यांची तुमकां हाय लागतली. काणकोणा हॉस्पिटलान रातच्या वेळार ओस्तुऱ्यांचो वॉयस वो गायनोकॉलॉजिस्ट आसना. तो सकाळी 9 वरांचेर येता आनी दनपारच्या 1 वरांचेर वता. चडशे बालंतियार रातच्या वेळार जातात आनी हांगासर वॉयस ना देखून गोरबीस ओस्तुऱ्यांक मडगांव आसलेल्या दक्षिणेंतल्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत धाडटात. सिझरियन ऑपरेशन आसल्यार लेगीत गोरबीस ओस्तुऱ्यांक मडगांव धाडटात. त्या भायर ह्या हॉस्पिटलांत दुयेंती खातीर लिफ्टूय ना आनी व्हीलचॅराय ना. ह्या विशया विशीं गोवा महिला काँग्रेसाचे मुखेल्यान भलायकेचो अधिकारी डॉक्टर जुजे तावारिसाक तोंडभर विचारलें. मडगांव धाडले एका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. इज दॅट रायट? Yes, you agree to that. Now tell me, the officer or the doctor, gynec, who comes here, he comes from 9 to 1 o'clock, he is there. Most of the deliveries takes place at night. Most of the deliveries takes place at night. And there is no gynec here, so you send all of them to the district hospital. As it is, there is a lot of load. But anyway, but then why OT is not being made functional? जे तुमचे सिझेरियनचे केसेस आसा, इमर्जन्सी केसेस आसा, OT should be made functional. Bring it to the notice of the minister. Bring it to the notice of your higher ups. Wheelchairs. तुमच्याकडे wheelchairs ना सांगता. तुमची लिफ्ट कितले दीस जाले काम करना. व्हीलचेअर्स तुमकां कमी पडटा. IV स्टँड्स जे पळय आसा तुमचे IV स्टँड्स ते तुमकां सलायन्स लावपाक जाय ते सुद्दां तुमच्याकडे उणे आसा. पेडिट्रिशियन कितले असतले पण थोडे sometimes we have patients more than 90 patients in there. IV स्टँड्स कमी असतात. इमर्जन्सी केसेस असतात, सिरियस केसेस असतात. तुमच्याकडे ज्यांना येतात हॉस्पिटलांतल्यान परत हांगा येतात केन्ना येतात ते ताका IV स्टँड्स प्रत्येक पेशंटा फुडें आसपाक ना उणे आसा. सर, दिस इज द इन्फॉर्मेशन. I'll just tell you everything. ब्रेस्तारा दीस सांगोळडा स्वताचो उपयोग जावन गिरीचो एक तरणाटो ह्या संवसाराक वतल्लो. मोटरसायकल चलोवपी सुयेश कोरगांवकर चड करून गाडी धांवडायतना ताचो गाडयेवेलो ताबो गेलो आनी रस्त्यार पडलो. ह्या उपसुगान तोकली जखमी जालेल्या सुयेशाक इलाज दिवंक वेगी JMCन व्हेलोलो. Suhas Korgankar, aged 25 from Giri, died in a self-accident at Sangolda. The accident occurred between 4:30 and 5 p.m. on Thursday. The biker lost control of his two-wheeler on the curb before Mahindra showroom. Salegaon police say he was probably speeding and lost control and fell on the road. Most probably he was not wearing a helmet since no helmet was found at the site. Police say he died of head injuries at a JMC Bamboli at around 6:45 p.m. on Thursday. Sagun Gowde for Herald TV. सांताक्रूजची मार्केट घडये 60 वर्सां ओदीक वर्सांची जाल्या जायत आनी ती आतां वायट दोशीर पावल्या. कुमांव गोच बोल्ला. गाण येता
आनी खेरीत भाशेन थंय आपणाच्यो वस्तू विकून दिसपटो जोडूंक येतल्या ओस्तऱ्यां खातीर सैमाची गरज करूंक कुमावना. त्या मार्केटाक तेंकून रस्तो पासार जाता तो मार्केटाच्या वेळार बंद आसता आनी गाडयांक पार्किंग करूंक जागो आसना. पंचायतीन जमीन आपणायल्या म्हूण जोरी खबरो आयकूंक येतात. तरी आसतना मार्केटाच्या वयर आसलेल्या पंचायतीन नवो मार्केट बांदूंक फुडारपण घेतलोलें दिसना. सांताक्रूज मार्केटची समस्या कितें आयचो विशय न्ही. हांव जन्मापासून गोंयचो. सादारण लोकसंख्येच्या प्रमाण जेन्ना वाडलें तेन्ना बाजार कमी पडूंक लागलो. ह्याच गोष्टीक 20 वर्सां जालीं. ते फॅसिलिटी ना, ती पार्किंग ना, एक सादें वॉशरूम ना, दिव्यांग जनांक तर कांयच फॅसिलिटी ना. ते विक्रेते वाडे बसता खंयच्यान येता तांकांच कसलीच सुविधा ना. पंचायत फक्त सोपो एकठांय करता पूण पंचायतीन केन्ना लॉंग टर्म प्लॅनिंग केलेंच ना. इतल्यो पंचायती आयल्यो, इतले पंच आयल्यो, समस्या सगळ्यांक खबर आहा. ते आतां पावसाच्या सीजन पळोवचें ते इतली घाण अनहायजिनीक आसा ते पांय दवरपाची परिस्थिती ना. बरें आजकाल कितें जालां पणजे मार्केटांनी लोकांक येवपाक जायना. ट्राफीक आनी पार्किंग समस्येक लागून तांचो तो एकूच सोर्स आसता. सो लोकांनी वचपाचें खंय हो मोठो प्रॉब्लेम जाला. ऑनलायन मेळटा अशें थोडेशें आर्ग्युमेंट आसा पूण ऑनलायनान 4 आण्याच्या भाजयेक 12 आण्याचो डिलिव्हरी चार्जीस आसता. सो प्रॅक्टिकल एक सादारण मनीस, कॉमन मनीस सांताक्रूज तो फक्त ती समस्ये कडेन झगडटा. उपाय कांयच ना. आतां एक मार्केट म्हळ्यार की फक्त विक्रेते आसता अशें ना. स्वच्छता जाय, हायजीन जाय, वॉशरूम हे आतां कॉमन कित्याक 30% लोक आमचे नॅशनल एवरेज डायबिटीज. सो वॉशरूम आसप ही अत्यंत गरजेची. थंय कितें आसा? कांयच ना. पंचायत वयरूच तकलेर बसल्या. पंचायत सोंपक येता, लाखांनी महसूल गोळा करता. केलां कितें त्या पयशांचें? बाजारा खातीर कितें केलें? हो प्रश्न सगळेच विचारता. हांव एकटोच विचारना पूण उत्तर कोण दिना आसपय. सर बाजारान आमकां त्रास बिलकूल जायना. बाजारान आमकां हाल जाता. इवन स्कूटर सुद्दां घेवन गेलो पार्किंग खंय करचें पडटा. चर्ची कडेन जागो मेळ्ळो जाल्यार, नाल्यार फाटल्या वटेन हायवेक लागून. आतां सामान घेतलें बाजारांतल्यान तें उखलून घेवन कशें वचपाचें हो पयलो प्रश्न. ते म्हजी एज जाल्या, बायलां आसता. थोडी बायलां भुरग्यांक घेवन वतात. सामान घेवन वचपाचें की भुरग्यांक घेवन वचपाचें. चलत गेलो लागीं बस स्टॉप ना. सो ते सामान घेवन वचपाचें कशें होच प्रॉब्लेम जाता. सो जें काम 2 दिसांनी एकदां वचून जाता तें दिसाक 2दा वचचें पडटा. आणि आता एक नवो मार्केट बांदपाचो असो प्रस्ताव आशिल्लो, तेजें काम तुमी जाणा? आयकता सर, खूब वर्सां जालीं आमी आयकता की बाजार बांदपाचो असो पूण म्हाका काय अजून दिसूंक ना. मदीं भाशणां जालीं, मदीं घोशणा जाल्यो. कोणें जागो फायनलायज केला म्हणून एक घोशणा जाली पूण फुडें कांयच जावंक ना. जाता कितें थिंगासर सकयल पंचायती सकयल मोवी आहा, एक मोवी आहा लेफ्ट एंड रायट. सो ते मोवीचे एक्चुली करूं येताले पूण लँड एक्विजिशन प्रॉब्लेम जालोलो आतां. सो थिंगासर म्हाज्या हितून थिंगासरूच बाजार जावंक जायो. आतां पंचायत जाता जाल्यार ते मोवयेन आनी खूंय करतले बाजार, आनी बाजार करूंक खूंयच जायना, सुवात ना आनी कांयच सुवात ना, सुवातूच ना आनी न्हू. पंचायतीच्या सायडी आनी जागो आसा? कांयच ना, अशे सायडी कितेंच जागो ना. पूण आतांची सद्याचो बाजार आतां बरो ओल्ड, खूब ओल्ड, आनी तो कितें आहा गाडयो वचना आनी गाडयो गेट घालची पडटा, जायते प्रॉब्लेम आहा लोकांक. रस्तो ब्लॉक करून दवरचो पडटा, रस्तो ब्लॉक करचे पडटा, ट्रॅफिक जॅम जाता. आतां थिंगासर इस्कॉलां कमी जाल्या, सकाळच्या 8 असले लोकांक त्रास जाता न्हू, कित्याक 4 रस्त्यांनी गाडयो येता. त्यो थिंगासर ट्रॅफिक पुलीस ना, कोण ना थिंगासर. म्हाका ते एमएलएन ते सॉल्व करचे म्हणून प्रॉब्लेम ते ट्रॅफिकाचे. कंजेस्टेड जाता, खूब कंजेस्टेड जाता, खूब कंजेस्टेड जाता. ते आतां एमएलएन पंचायत कितेंच करूंक सोदिना, एमएलएकूय एप्रोच जावंक सोदिना, समजलें न्हू. सो पंचायतीन एप्रोच जावंक जाय न्हू एमएलए कडेन. ते एप्रोच करीत ना एमएलए कडेन. ते समजता कितें आपूण व्हडलें म्हणून. पूण आतांचे वेंडर हे तशेंच बसता, तुमी सोपय तेंचे कडल्यान घेता पंचायत न्हू? सोपय ते हांगा घेता, सगळें घेता वेंडरा कडेन. पूण फॅसिलिटी तितली ना. आतां जालां कितें पळय, कोविडान रस्त्यार नुस्तें विकताले ते आजून चालू आहा, ते बंद जावंक जाय न्हू. तांकांय त्रास जाता, पावस पडटा म्हणल्यार काय भायरूच बशिल्ले. ते नुस्तेकारांना वचून मार्केटान बसोंक जाय न्हू, ते पंचायतीन डिसायड करूंक जाय न्हू. पयले ते सगळ्याक रस्त्यार कालाफ्रा काय ना, एकूच आहा थिंगा एकलो तो नुस्तें विकता, तो जाल्यार इल्लीगल शेड घालून बोल्ला. सावंत
वाडा भलायकेच्या केंद्राच्या वयर उदक एकठांय जाता ताका लागून केंद्राच्या बांदावळीक फुटी येवन तो येवपी दुयेंतीच्या जिवाक धोको उप्रासला. ह्या केंद्राक भेट दिवपी मालगोड्याचो आनी भुरग्यांचो जीव ताका लागून धोक्यान आसा. केंद्रान आसलेले डॉक्युमेंटूय पावसाच्या उदकान पिड्यार जावपाची भिरांत आसा. भलायकेची नोंदणीन सांगतले जाल्यार हे भलायकेच्या केंद्राची सेप्टीक टांकी उक्ती आसा आनी खुबशे जाण उदक पिवन ह्या भलायकेच्या केंद्राची अश्यो तश्यो बाटल्यो उडयतात. बिल्डींग आसा पळय खूब म्हणजे वयर खालून उदक काडटा आनी तें उदक कंटिन्यू पडटा सकयल. म्हणजे आमचे कोण बेनिफिशरी येता जाणटी येता तांकां त्रास जाता. परत ते वयले जे मेन आसा फ्लोर पळय तेंचे ते हे पडटा सगळे सिलींग वयल्यान ब्रेक जाता. लायटीचो परत इश्यू आसा, क्रॅक गेला. टॉयलेट आसा पळय तितून लायट नासली ती आतां मातशी आमी एडजस्ट करून घेतला. तेचे वयले फ्लोरींग सगळे गळटा आनी तेचे वयले ते हे पडटा सिलींग. टाकी सगळी आमची हे जाला पिड्ड्यार सकयल. मेन तेजे सेप्टीक टँक आसा तो ओपन आसा आनी हांगा मेन स्टेअरकेसीचे सगळे हे हालता टायल्स बी. सो मेन येता वयता भुरगीं बी येता हांगा वॅक्सिनेशनाक बी. सो तो मेन प्रॉब्लम जाता. आनी मेन थिंग हांगा बसपाक आमकां रिस्क दिसता कित्याक ती बिल्डींग वयल्यान फूल उदक भरून आसा आनी कंटिन्यू ती जेन्ना पावस येता पळय तेन्ना फूल सामकें उदक भितून येता हितून आमच्या सेंटरान बसता तर. सो आमचे जे फायल्स आसा सगळे आसा ते भिजता आनी मेन डॉक्युमेंटेशन्स बी काय करता तेन्ना प्रॉब्लम जाता. सो तो मेन प्रॉब्लम आसलो. सो आमी ते पयलीं ऑलरेडी जाले 2 वर्सां आमी कंटिन्यू दीत आसा फायल रिपोर्ट एका आमकां की बाबा करा म्हणून पंचायती. आतां सर येयला पळोवपाक सर अशें बरें दिसलें की येयला म्हणून आनी कधी दिसता की काम जातलेंच आमचें सगळें आनी बेगीन आमकां रिजल्टूय बरो मेळटलो. ब्युरो रिपोर्ट फॉर हेराल्ड टीव्ही. केंद्राच्या नव्या इंडिया लिटरसी काल गोंयान 100% लिटरसी आसूंक शिक्षणाचे खाते आनी SCERT वावुरप्यांक विचून काडून ताका ट्रेनिंग दिता. मुळाव्या पावंड्यार लिटरसी आनी न्युमरसी स्थापूंक हें पावल उबारलां. आतां मेरेन 3000 वाडलेल्यांक ट्रेनिंग दिवंक ताची परीक्षा केल्या. नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसीचो भाग कसो शुक्रारा दीस मुखेलमंत्र्यान 3 पुस्तकांची उक्तावणी केली. गोंयान 9 आनी 8% लोक शिकलेलो आसा आनी भोव थोडे 2% लोक शिकप नासलेलो आसा म्हूण तांणी सांगलें. 100% साक्षर जावचे ताच्या खातीर बींग एड्युकेशन मिनिस्टर बींग ए चीफ मिनिस्टर हो म्हजोय प्रयत्न आसा, म्हाज्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचो प्रयत्न आसा. गोंयच्या प्रत्येक मनशान म्हणजे कोण अशिक्षीत आसत जाल्यार अजून सुद्दां कोण जर चुकून उरला जाल्यार ताका साक्षर करपा खातीर तेजेर प्रयत्न करचो. प्रत्येक पंचायतीन हाजी इनिशिएटीव घेवची आनी आपल्या पंचायतींतलो शिक्षीत मनीस जाका बरो मनीस वाचूंक येना ताका सोदून काडचो. आता किती आहे गोव्यात साक्षरतेचं प्रमाण तसं बघितलं तर आमच्या अंदाजाप्रमाणे इट इज मोर दॅन 98%. मोर दॅन 98%. हार्डली 2% कोणतरी असेल ज्यांना आम्ही आयडेंटिफाय करून साक्षर करतो. गोवा 2020 मिशन निपुण भारत was initiated by Government of India with the intention to build foundational literacy and numeracy prior to complete implementation of NEP 2020. Goa has taken lead in initiating this process under Nipun Bharat Mission Goa. Teachers were trained, resource material was developed, and based on that all the teachers, especially on the basis of Vidya Pravesh and foundational literacy and numeracy, teachers were trained during last 2-3 years. And now from last year onwards we have started developing resource material for teachers and students. उपेंद्र फॉर हेराल्ड टीव्ही. ब्रेस्तारा दीस सकाळीं पणजे आल्तिनो कायद्या आड उबी केलेली 4 घरां मोडलीं आनी मालगोड्या नागरिकांचें जोडें पावसान आनी दोळ्यान दुखां घेवन उबत पडलीं. आपूण थंय फाटलीं 40 आनी 5 वर्सां रावतात म्हूण तांणी सांगलें. थंयसर कायद्या आड बांदलेलीं आनीकूय घरां आसात पूण फकत 4च मोडलीं. आदलो मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकारान आपणाक थंय आसरो दिलोलो अशें म्हूण तांणी सांगलें. कोर्टाचे हुकुमेक लागून ही घरां मोडून उडयलीं अशें म्हूण ताणें फुडें सांगलें. तुमकां खबर ना कित्याक ऑर्डर बी आयल्या मोडपाची तुमकां? पयर तर 8 दीस नोटीस हाडून दिले आमकां. म्हण जाल्यार तुमी 3 दिसांची 4 दिसांची म्हण जाल्यार तुमकां हें दिवचें पडटलें जाल्यार कितें सांगलें 3 लाख रुपया कोटा भरचे पडटले म्हणून आमकां.
आणि आमचे पैसे 50,000 दिले आणि मोडचे आम्ही आता मोडून परत 3 लाख भरचे पडलेले ना हा तुमचे घर वाचोवपाक जाल्यार 3 लाख भरपाक सांगलेले म्हणून जाल्यार 3 लाख भरचे मोडल्या ना 2 दिवसात 4 दिवसात घर मोडलं नी 3 लाख भरचे किती वर्ष झाली तुम्ही 45 वर्ष ती घर काढप ना आमच्याच घर काढप 45 वर्षाच्या तुम्ही हांगासर आसा 45 वर्ष जीवन कामार माझे सामान दवरू लागू ना काय ना इलेक्शन मत घाली सर आम काही सांगू ना आम काय खबर ना इलेक्शन पर्यंत आम काही सांगू ना घर काढून समज 8 दिवसात आमचे घर काढून सामान चार 5 वर्षांनी घर बांधून आम थोडं करून आई कोणी नोटीस धाडला कोण कोर्टातल्यान भटकान असं म्हणता ही सगळी भटकान हे गव्हर्नमेंटाचे आमचे हे गव्हर्नमेंटाचेच आमचे असतात केन्नासून रावता तुम्ही केन्नासून रावता 45 वर्सांनी असं आम्ही हांगा काहीच नासले हे बरे करान आमकां बिल्डींग बांदपासून दवरले आमकां आजून ना बिल्डींग फाटी व्हरा म्हणटा आनी आमकां बांदून घरा हात लावनाका म्हणजे बरे करात नोटीस तुमकां धाडला कोर्टान केन्ना धाडला नोटीस तुमकां कारण आता आजची तरी गेल्ले कालचे मंगळांनी गेल्ले मंगळार दीस आमकां भटली साडले घर मोडून 3 लाखाची गाडी येयली घर मोडची गाडी येयली आनी मागीर एडवोकेटाक केले एडवोकेटार वचून घेवन आमी सगळे हे केले आमी कितें आमकां हे करता एडवोकेट का जायना कोर्टाची ऑर्डर भाटकान म्हूण केन्ना पळोवना आमी घर सरपंच आमचे मोडले केन्ना कितें भाजले आमी भाटकान खंय आमचे कडेन येदी घेवन उडोवना आनी हे मदीं मदीं कोणी आमचे कोण भाटकार कोण हय आमकांच खबर ना भाटकारान बीन दुसरो जागो बीन दिला तुमकां सध्या काहीच ना आमकां आतां रस्त्यार उडयला आमकां आमी खंय वयतात तूं सांग आतां आई म्हाका एक सांग कितले घराचे तोडला ह्या चार तोडले आमकां तोडा आनी एक घर फाटल्यान बी एक घर आहा तुमच्या सो तेका ऑर्डर दिवंक ना ह्या घरा ना कित्या खातीर तोय त्या लायनीन कोणाकच ना तुमकां 4 जाणांक फाटल्यान आले ते तोडले फाटली आनी तुका बाबुशान तुका कितें सांगून हेल्प करूंक ना काय हेल्प करू ना आमकां कितें सांगला तेणी तुमकां तो काहीच सांगू ना आपूण कोर्टाची ऑर्डरी काय करू शकना म्हणलो Story by Devendra Gaonkar for Herald TV. सियोली मोरगांव आणि गोवा हँडीक्राफ्ट्स रुरल अँड स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे नवे ऑफिस बांदूंक जाय म्हूण सरकाराचे लेगीत झाडां रूख कातरप चालू आसतना कांदोलीचे पंचायतीन आलींच प्लॅनिंग अ ग्रीनर फ्युचर कार्यावळ घडोवन हाडली. ही कार्यावळींतल्यान कचरो नितोड करपाचेर आनी रोंपे लावपाचेर भर दिलो. ही कार्यावळ बार्देसांतल्या कांदोले आसलेल्या नेरूल पुलाच्या सकयल जाली. CSR हाच्या काल पंचायत बांद आनी नदी लेगीत साफ कोत्तली. We had the barn, which is such a beautiful part of Kandolim, and we had requested our MLA, I think before me, the Panchayat had asked our MLA to do up the barn because it had collapsed 40 years back, I think. So as to what I mean, 40 years back. 30 years. Yeah. So, and with a lot of pushing and asking the government, MLA arranged the finance for it through the Chief Minister, Honorable Chief Minister, and the work had started. But due to some small litigations which were put in the court, the work is stopped. But when the work was stopped, we found that a lot of people come for fishing, a lot of youngsters be around this barn, and then there was garbage. Automatically you get garbage on the barn. So when we came, we said, let us at least do a cleaning drive of the barn and keep it at least once a week. We sent some people to clean it, and then I approached Axis Bank manager Clyde. I think he's around. Clyde, please come in front. So Axis Bank manager told me with the panchayat he is willing to support us in cleaning the barn and doing cleaning of the river. So we are not only going to clean the barn, we are going to go cleaning of the river on Kandolim side with the boat, with the help of our boat owners like Vincent and team who are here, who came forward and said we are there to help you to keep our river clean. We are working towards, like very rightly the Sarpanch said, we are working to a more progressive way to think how we can improve the environment. Now, when we talk about the farming part, the farming is going to be excellent approach, not only for Goa, but Kandolim is going to be a role model for a lot of other panchayats. And we are seeing that with a lot of other panchayats looking at Kandolim, taking some action and looking at those lines of
how well you can keep this environment together. Bureau Report for Herald TV. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.